Like, subscribe and get notified. After Heraldo and Herald Media exposed the illegal land filling and cutting of trees at Sanvodem, the Town and Country Planning Flying Squad and members of the Sanvodem Village Panchayat inspected survey number 8/1 where the illegal land filling, tree cutting and a stone crusher unit was being set up at Gaddimol, Sanvodem and stopped the work. आज इन्स्पेक्शन केल्लें आसा फ्लाइंग स्क्वॉड तशेंच पंचायती सो तुमचें कितें मत आसा आतां आनी तुमी कितें डिसिजन घेतलां? एज पर आमी कंप्लेंट दिल्ली तो पर्यंत हांगा इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा आनी आतां कितें लिगल आहा इल्लीगल आहा कितें आतां पंचायतीन जावं कन्सर्न डिपार्टमेंटान तेजेर एक्शन घेवपाचें कित्याक आमी ऑलरेडी तेजेर हें केल्लें आसा. सगळे पहाणी केली तेणी? हय, ते कोण येयल्ले तेंच्यांनी सगळें इन्स्पेक्शन केल्लें आसा हांगा सगळें मेजरमेंट बीन सगळें घेतलें आसा आनी आतां मुखाल्लें कितें आहा ते हें करतले. आतां ते TCPंतल्यान येयले तेणी खंय तरी म्हणलां की स्टॉप करा म्हणून काम, सो ते तुमकां खंय तरी दिसता की स्टॉप जातलें अशें तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे? हय, अशें दिसता म्हाका कित्याक आतां कितें आहा पळोवपाक गेल्यार ते ओपोजीट पार्टी कडेन कशें तेंच्यांनी तशें डॉक्युमेंटेशन दाखयलां म्हणटकीर तांकां सद्या जर स्टॉप ऑर्डर करपाक लायला आनी फूल डॉक्युमेंटेशन दाखोवन मुखार मागीर प्रोसेस तांकां चालू करता. आतां हे आतां पळयलां की खंय तरी जो वळ आसा ते ऑलरेडी डॅमेज जाल्लो आसा, तो तुमकां दिसता की परत तो रिस्टोर जातलो असो? पळोवपाक गेल्यार जाल्यार तो असो दिसना कित्याक नॅचरल आहलें पळय तो तेंच्यांनी नॅचरल म्हणटा सगळें डिस्ट्रॉय केल्लें आसा. सो आतां मुखाल्ले कितें स्टेप आसा तुमचो? मुखाल्ले स्टेप आमी बीन हे फॉलो करतले. आतां हेजेर कितें एक्शन जाता कितें हें करता तेजेर आमी फॉलो करतले. Sarpanch Chinmay Naik said that only a provisional NOC had been given, but they have already set up the machinery. She said the panchayat would initiate proceedings and see that people are not affected. इन्स्पेक्शन तुम्ही करपाक येयल्या कित्याक लागून आनी कितें जालें? आयज आमी सावड्डे पंचायती अंडर आमी क्रशराची प्रोविजनल दिल्ली आनी तेका आयज आमी 6 म्हयने कंप्लीट जाल्या प्रोविजनल दिली आनी ते प्रोविजनल ते डॉक्युमेंट तेणी सेटअप करपाक रेडी करून आमकां डॉक्युमेंट दिवपाक आसता आनी कांय आमकां दोन कंप्लेन केली आनी त्या खातीर आयज आमी हितून हे सायडीचे येवन इन्स्पेक्शन घेतलें. इन्स्पेक्शना आमकां हांगा पळोवपाक गेल्यार कांय तरी मशिनरी सेटअप केल्ली आसा आनी आमी जे नाल्ला आसा तितून नाल्लाची तेणी कांय वाट करनासतना नाल्ला थंय पॅकअप जावपाची हें आसा आनी आमी आयज फुल्ल पंचायत सेक्रेटरी तशें फ्लायिंग स्क्वॉड आशिल्ले आमचे पंच मेंबरूय आशिल्ले आनी खंय तरी आमी ती आज स्टॉप करतली हें आमची पंचायती कडल्यान क्लियर केलां. आतां फ्लायिंग स्क्वॉड येयले तेणी स्टॉप ऑर्डर काडलेले आहा? फ्लायिंग स्क्वॉडाचें काम आसता फ्लायिंग स्क्वॉड करतले. आमचे पंचायती वतीच्यान जें करपाचें आसा तें आमी आतां करतली. तुमी स्टे हाडटले तितून? स्टे हाडपाक जे तेणी डॉक्युमेंट कितें प्रोड्यूस केले काय तेंय पळयतलें आनी सद्या तेंचें प्रोविजन आसा तें कंप्लीट जाल्लें आसा. सो तुमचे कडेन कारवाय करतले हेजेर? कारवाय हें करपाकच जाय कित्याक क्रशर म्हणटकीर फाल्यां सकाळ लोकांकय त्रास जावपाक येना कित्याक हांगा मेन रोड आसा आनी रोडाची खंय तरी उदक हांगा नाल्ला आसा हांगा स्टॉप खंयच्यान जातलें तेंय पळोवचें पडटलें आनी ते प्रमाणे आमी फुडली डिसिजन घेतलें.